आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पिकर सर, आमचे माननीय कृषी मंत्री यांचे हांव चडांत चड आभार मानता आनी त्यांच्या फुडारपणान आज आमकां एग्रीकल्चर लिडरशीप अवॉर्ड मेळ्ळो हॉर्टिकल्चराक. त्यामुळे त्यांचे हें अभिनंदन करता. तशेंच त्याच प्रमाणे त्यांचो पुराय स्टाफ जो डायरेक्टर आसात किंवा बाकीचे सगळे स्टाफ आसा त्यांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. तशेंच अभिनंदन करता आसतना जी गोवा एग्रीकल्चर पॉलिसी अमृतकाल पॉलिसी सुरू जाली त्या बद्दल माननीय मंत्र्यांचे तशेंच ही पॉलिसी करपाक लागून ज्यांच्यांनी काम केलें डॉक्टर नंदकुमार कामत तशेंच डायरेक्टर आमचे एग्रीकल्चराचे आनी पुराय स्टाफ ज्यांच्यांनी ही गोवा अमृतकाल पॉलिसी लॉन्च करपाक ज्यांच्यांनी कॉन्ट्रिब्युशन केलें आनी हेजो फायदो आमच्या सगळ्या कलिकांनी आतां उलयल्लो आसा. ऑनरेबल आमदार श्री विजय सरदेसायन उलयल्लें आसा की कशी ही पॉलिसी फायदेशीर आसतली. तर ह्या पॉलिसीचं जे लॉन्चिंग जालें त्यामुळे हांव माननीय मंत्र्यांचे परत एकदा मना पासून आभार मानता. स्पिकर सर, आमच्या मंत्र्यांनी जे सहकार्य आमच्या मयेच्या मतदारसंघाक दिल्लें आसा त्या बद्दल जे आमचे बांद आहा हे जे जीर्ण जाल्लेले बांद खाजन शेती करपाक लागून हे बांद रिपेर करपाक घेतले आनी ह्या 3 वर्साच्या कालावधीन 6 बांद ऑलमोस्ट स्पेंडींग 30 crores रुपीज आनी हे बांदाचें काम पूर्ण करून दिल्लें आसा. त्यामुळे आमच्या मये मतदारसंघातल्या शेतकाऱ्यांक एक मोठो दिलासो मेळ्ळो आसा स्पिकर सर आनी तेका लागूनय हांव मंत्र्यांचे खूब आभारी आसा. तशेंच स्पिकर सर, मंत्र्यांनी जी लॉस ऑफ क्रॉप ही जी येवजण आमच्या शेतकाऱ्यां खातीर जी ह्या डिपार्टमेंटान दिल्ली आहा ही चालू दवरलेली आसा आनी गेल्या वर्सा जे खूब पावस पडलो नॅचरल कॅलामिटी जाली जे लॉस ऑफ क्रॉप जाले ह्या सगळ्या शेतकऱ्यांक हेजो लाभ जालो आनी आयज थोडेशे जे कितें उरलेले आसा तेजोय बी लाभ जातलो. तशेंच स्पिकर सर, जे सपोर्ट प्रायस आमच्या भाताचेर मेळटाले ते वाडोवन आयज दिल्ले आसा आनी एक आमकां जमेची गोश्ट कितें आसा की आमच्या गोंय राज्यांत जे केंद्र सरकार जी सपोर्ट प्रायस दिता तेच्या पेक्षा 2 रुपया सुबेज म्हणजे जर सेंट्रल गव्हर्मेंटाची 28 रुपया आसा जाल्यार आमचे 30 रुपया अशी जी सपोर्ट प्रायस मेळटा त्या बद्दल हे जे सपोर्ट प्रायस दिल्ले आसा त्या बद्दल आमच्या डिपार्टमेंट आनी आमचे माननीय मंत्र्यांचे हांव खूब आभारी आहा. स्पिकर सर, ह्या क्षेत्रांत थोडेशे डिमांड्स जे आमचे आसा ते हांव माननीय मंत्र्यांच्या फुडें हाडूंक सोदतां. प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी ही आमच्या गोंयांत मेळटा कोणाक मेळटा जे भाटकार आहा तांकांच मेळटा, जे टॅनंट आहा तांकां मेळना. म्हणून आमच्या ह्या भागांतल्या शेतकारांची जी व्यथा आहा ती केंद्र सरकारा मेरेन पावोवची आनी जे जमनीचे आमचे जे कागदपत्र आसा तेजे टॅनंट सुद्दां आसा जाल्यार ताका ती मेळची अशें हांव माननीय मंत्र्यां कडेन विनंती करतां. तशेंच आमच्या पर्टिक्युलरली मये मतदारसंघान जो प्रांत आमच्या गोवा सरकार म्हणून आसलो तितून जे 114चेर स्वताचें जर नांव आहा आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ऑक्युपंट कॉलमान आसलो जाल्यार ताका ते कृशी कार्ड सुद्दां करपाक मेळना. म्हणून हो सुद्दां एक विचार आमच्या माननीय मंत्र्यान लक्षांत घेवन हे करचे अशें स्पिकर सर मागता. स्पिकर सर, हँडीक्राफ्ट आनी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रियल कॉर्पोरेशन जे आमच्या गोंयांत बरे तरेन आमच्या कलाकारांक वाव दीत आसा. आमच्या गोंयांत जायते मुर्ती कलाकार आहात, जायते क्ले आयडल्स करपी कलाकार आहा. हांकां जर वाव दितलो जाल्यार एक माती कला बोर्ड स्थापन जावपाक जाय अशें हांव माननीय मंत्र्यां कडेन आनी ह्या सभागृहा कडेन विनंती करता. आमची मागणी अशी आसा की स्पिकर सर, जे कला आमच्या गोंयकारांच्या भितर आसा तिका वाव दितलो जाल्यार आयज आमचे गणेश मुर्तीकार आसा हांकां खंय तरी तांचे पारंपारीक धंदो आसा हो टिकून दवरपाक जाय जाल्यार तांकां आयज सरकारान प्रोटेक्ट करपाची गरज आहा. आयज जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे ज्यो मुर्त्यो येता भायरसून राज्यांसून हाडटा आनी हांगासर सेल जाता आनी आमचे गोमंतकीय जनता सुद्दां ती हमखास वापरता. ही वापरची न्हू हरशी, पण आयज लोकांच्या भितर जो एक ट्रेंड जाल्लो आहा प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्त्यो घेवन सुद्दां आमी चतुर्थी साजरी करूंक शकता म्हणून हो ट्रेंड बंद करचो आनी आमच्या ह्या डिपार्टमेंटान हे फुडाकार घेवचो. तशेंच आमचे जे ह्या
कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष आसात आमचे मित्र श्री प्रवीण आल्लेकर यांचे हांव आभार मानूं इच्छिता, कित्याक तेंच्यांनी जे निडींग मशीन आसा ते एवरी इयर ते माती मळणीचे मशीन जे आसा ते आमच्या कलाकारांक सगळ्यांक दिल्या नंतर हे काम खुबशे लेबरियस वर्क जे आसा ते खूब बरें जाता आनी हेजो लाभ आमच्या कलाकारांक खूब मेळटा. स्पीकर सर, सिव्हिल सप्लायचेर उलयता आसतना एकूच हांव डिमांड करपाक सोदतां, आमचे जे फेअर प्रायस शॉपकिपर्स जे आसले तेंच्यांनी काही तेंपा पयलीं हो बरो आपलो बिझनेस पूर्ण वेळ आपलो बिझनेस म्हणून एक्सेप्ट केल्लो, पण आयज अशें जाल्लें आहा की हेजेर तेंचें जें इन्कम आहा तें खूब कमी जाल्लें आहा. पूण सरकारा कडसून जें अनुदान मेळटा, जें तांकां मेळटा अनुदान तें खूब कमी आसा, हेका वाडोवन दिवचें. आज आमच्या ह्या सिव्हिल सप्लायचे मालक थोडेशे ग्रॅज्युएट आसतात, हे ग्रॅज्युएट लोकांनी गव्हर्मेंट जॉब सुद्दां सोडून हो धंदो आपलो एक फूल टायम बिझनेस म्हणून एक्सेप्ट केल्लो, पण आयज तशें बिझनेस ना थंयसर आनी त्यामुळे तेंचें जें इन्कम आहा तें कमी जाल्लें आहा. म्हणून सरकारा कडसून जें मेळणारें अनुदान तांकां वेळोवेळी मेळचें आनी तें वाडोवन दिवचें. आमच्या सरकाराक म्हाका खात्री आसा अन्य मंत्र्यांनी हेजो दखल घेतलेली आसा आनी हे वाडोवन दिवपाक लागून आमचें सरकार काम करीत आसतलें. थँक्यू स्पीकर सर. तुम्ही पळयतात GNH. Enough said!